ऐरीन हांव सांते कट्टेतावन अर्गां देवा बापाक अर्गां जेजू क्रिस्ताक अर्गां पवित्रत्म्याक अर्गां त्रिएका देवाक ही वस्तेरेतेरी करूंक म्हाका म्हजें चिंतप नातिल्लें हें सडनली शुक्रारा दीस सांजेर हें देवाचें येवजनंत जावन आसलें म्हण सांगून म्हाका कळ्ळें कित्याक म्हळ्यार हाचे पयलीं हांवें 3 वस्तेरेतेरी केले हांव चिंतून आयिल्लीं 1 म्हयन्या पयलीं नांव दितलीं हेजें म्हण सांगून आनी वस्तेरेतेरी करचें म्हणल्या खातीर करतलीं आनी केदाळे म्हणटलीं वस्तेरेतेरी जाल्ल्या उपरांत म्हाका खुशी जाली संतोश जालो म्हण सांगून सांगतलीं लेकीन म्हाका तें काळजांत म्हाका गोत्तू ना येतलें की ना गे म्हण लेकीन हे फावटी म्हाका फस्ट दिसात पाद्र्याबान हांगा सांगतना तुमचें समर्पण करा म्हूण सांगून पयले दिसात समर्पीत जावंक सांगतना हांवें देवा कडेन मागलें आनी सांगलें देवा हें येवजन तुजें जावन आसा हांवें वस्तेरेतेरेक आयिल्लें म्हजें न्ही देखून हांवें ऑलरेडी हांव शुक्रारा सोनवारांनी येता विनोणेक येता हांव समर्पीत जालें आतांय हांव तुका परत्यान समर्पण करता म्हजें हांवें ह्या 5 दिसांनी कितें तुजें तावन हांवें शिकोवंक जाय ह्या आत्मीक बापाय मुखांत्र आत्मीक भावा मुखांत्र तूं म्हाका कितें शिकयताय म्हाका कितें उडास दवरूंक जाता तें सगळें कितें तुजें येवजन आसा म्हूण सांगून म्हाका कळय म्हूण पयल्या दिसात हांवें मागलें जिविताच्या शब्दा विशयांत पाद्र्याबान पयली शिकोवण दिल्ली तें जिवीत कशें जोडचें म्हूण सांगून हांव हरये फावटी आयकतलें लेकीन हे फावटी ती शिकोवण म्हाका गुंडायेन लागली आनी म्हाका ताचे उपरांत कळ्ळें हर एका भावांच्या हातूंत देवाचें येवजन आमचें तें कितें आसा बापान व्हडल्या करीत बाप आमचे सरशी ताचे सरशी कोणी येवंक शकना म्हूण सांगून जेजू सांगता तशें बापान ओडून तूं आमी हांगा आयले आमचे हांगा आयिल्ल्यांत वस्तेरेतेरी केल्ल्यांत आमची आत्मीक तान कशी बगता आमची आत्मीक बूक कशी आनी देवाच्यो बसवण्यो आमच्यो तें कश्यो जारी जातात एका निजा देवाक मान दी म्हूण सांगून हांव ल्हानतावन म्हज्या आवय बापायन इगर्जेन शिकयलें लेकीन एका निजा देवाक मान कशें दिवचें म्हूण सांगून ह्या वस्तेरेतेरींनी हांव शिकलीं पयलें म्हाका हांव भियेतलीं म्हज्या पुतान म्हाका सांगलें तें पुरो बेश्टें मम्मे काल एकच देव असो आमकां हें तेच तें पुरो ताणें बंद करयल्लें घरांत तरी पूण म्हजी माय सांगतली आमच्या कुटुंबाची सांगतली हांव देंवसार म्हळ्यार काल म्हूण चिंतलें म्हळ्यार आमची माय 2 दीस गोवाच्या कुटुंबांत तशें कुळारच्या कुटुंबांत तशें 2 दीस 3 दीस मेल्ल्यांक मीस दिवंक लेट जायत जाल्यार तेंय दागून दवरलें हांगा दागून दवरलें म्हूण सांगून सांगतलीं हांव तोत्तू सयतान तोत्तू देंवसार म्हूण चिंतून आसलीं केदाळे असली देंवसार असो आसा म्हूण सांगून हांगा वस्तेरेतेरेक आयिल्ल्या उपरांत म्हाका कळ्ळें आनी आमचो पवित्रत्म म्हूण सांगल्यार काली पवित्रत्म्याचें एक कंतार मात्र गोत्तालें तें पवित्रत्म कितें म्हूण सांगून ताची देणी कितें ताची योजना कितें म्हूण सांगून म्हाका कितेंच गोत्तू नातिल्लें पुरा हांगा आयिल्ल्या उपरांत कळ्ळें आनी ही वस्तेरेतेरी म्हाका आनीक गुंडायन कित्याक वेली गी म्हूण सांगल्यार देवान म्हाका एक कृपा दिल्या शुक्रारा सोनवारा ताच्या पांयां तळें येवन बसून ताका आयकूंक आनी ती खाली वस्तेरेतेरी न्ही ती शुक्रारा सोनवाराची रेतेरी हांवें कंटिन्यू करना आयिल्ल्यान म्हाका आनीक एक धैर्य बोळ कृपा हर एक लाभल्या कित्याक म्हळ्यार हांव भायर थावन येताना इज्रायल थावन येताना म्हाका हांव पाद्र्याबा कडेन उलोवनूच आयिल्लीं तरी पूण म्हाका सगळ्यांनी सांगिल्लें आमच्या इंडियाक गांवाक वचून आसा पळय गांवच्या मनशां मदें जियोंक सिंगल मदर जावन ह्या गोवनातल्या बायल जावन जियोंक भारी कश्ट म्हणून आनी 2 वर्सां भारी त्या विशयांत कश्टली मस्त ताच्या उपरांत देवानंत म्हाका म्हज्या दुयें मुखांत्र ताका ताच्या फ्रेंडा मुखांत्र हांगा हाडलें ह्या पुरा 2, 3, 4 वस्तेरेतेरींनी ह्या शुक्रारा सोनवाराच्या रेतेरींनी हांव इतलीं घट जालीं की आतां म्हज्या विशयांत ना कोणी उलयनात ह्या कांय सांगनात हांवूय कोणा कडेन उलोवंक आनी पुरा कांय वचना कितें आसा जाल्यार बरेंत उलयता बरेंत आसा ह्या वस्तेरेतेरींनी हर एका वर्सा वस्तेरेतेरी केल्ल्यान आमकां एका वस्तेरेतेरीन म्हाका कांय समजोनातलें कित्याक म्हळ्यार म्हाका शिकोवपी ना तितलें खाली 8वी शिकल्ली हांव म्हाका समजनातलें लेकीन म्हाका हर एका वस्तेरेतेरींनी आनीक गुंडायेन कळत वेता त्या खातीर हांव देवाक काळजांत अर्गां दितां